Biri Biri Paws Season 2 sponsored by सीझन टू सहंद्र तारांसो मेळ जाताना अंतरळ भोगणा उत्तरांसो मेळ जाताना कवितेसो सुमेळ दायज वर्ल्डच्या सर वीक्षकांक प्रणाम. स महिन्याच्या विरामा उपरांत परत आम्ही तुमच्या घरा आयल्या आनी ह्या पटी आयतें जाला एक नवें सीझन बिरी बिरी पावस सीझन टू. फाटल्या सीझनांत आमी एक नवो प्रयोग केल्लो कविता तुमच्या घरांनी हाडणी उंसो जायत्या तरणाट्यांक आमी अवकाश कन दिल्लो आनी भोव अपुर्बायचो पाठिंबो आमकां मेळ्ळो आनी मस्त जाणांची अपेक्षा आसली परत एक सीझन बिरी बिरी पावसाचें सादर जायचें म्हणून आनी तुमच्या अपेक्षे खातीर हांगासर आस्तावन आमी सादर करता बिरी बिरी पावस सीझन टू. सीझन टू कवितेच्या मोगा खातीर तुमकां आमी खंय व्हरूंकय तयार आनी आज हांगासर आमी आयिल्लो जागो आमकां समेस्तांक परिचीत पयस आसल्यारय आमच्या काळजाक लागशिल्लो कोंकणीचें कुळार सांस्कृतीक बिडार अपूर्व शैलींची बांदपासो प्रवासिकांचो स्वर्ग आमकां समेस्तांक मोगाचें गोवा. खंयचेय भाशेची व्हडविकाय त्या भाशेंत साधन केल्ल्यांच्या नांवां द्वारी आमकां समेस्तांक कळीत जाता. कशें कुवेंपू दारा बेंद्रे म्हणटा आसतना कन्नडांतले ज्ञानपीठा प्रशस्ती पुरस्कृत आमकां उडास येतात तशेंच कोंकणींत येदोळ म्हणसर केवळ दोगांक ज्ञानपीठ प्रशस्ती फावो जाल्या. आमच्या देशांत सडावो जणांक एकच इंडिपेंडन्स डे ऑगस्ट 15th पूण गोवांत दोन इंडिपेंडन्स डे ऑगस्ट 15th आनी डिसेंबर 19th. 450 वर्सां पोर्चुगीजाच्या राजवडके काल आसल्या गोवाक 1961 आमचें स्वतंत्र मेळोन देशाक स्वतंत्र मेळोन 14 वर्सां उपरांत स्वतंत्र मेळिल्लें काय ह्या राज्यांत आजच्या जाग्याचें लेख तुमी धरलें तर आमच्या देशांतल्या सगळ्या राज्यां पैकी अति ल्हान राज्य गोवा. पूण इतल्या ल्हान राज्यांत 7000 बार आनी रेस्टॉरंट्स आसात काय गोवाची फेनी आनी वायन तुमी सांकला न्हय. आतां आमी आसा स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा हांचे स्टेडियमा मुखार. सगळ्या देशांत क्रिकेटीचें पिशें आसा तरी गोवाच्या रक्तांत फुटबॉल धांवता आनी इंडियन सुपर लीग ह्या स्पर्ध्यान तुमी FC गोवा विशान खंडीत आयकलां. हांगासर भुरगो भुरगो फुटबॉल खेळटा बायले खेळगडी बायले गांवचे खेळगडी सयत हांगासर येवन हांगाच्या टिमांनी खेळटात. जबार भक्तिकांनी हारी हारींनी भेट दिवचो. सान फ्रांसीस सावेराची कूड रॅली कसची बॉर्न जीजस चर्च 400 वर्सांचो इतिहास घेवन ह्या गोवांत आसा आनी पहिल्लें प्रिंटींग मशीन 1556 भारताचें पहिल्लें प्रिंटींग मशीन गोवांत
इग्नेशियस लोयोला हाचे द्वारी आयिल्ले काय. सीजन टू. जल्माल्ले एक भुरगें घरांत नवो जीव हाडूंक शकता. कोणाकी आमी दिल्ल्यो एक हसो नवी इश्टागात सुरवातूंक शकता. एक बरें उतर कोणाची जिणींच बदलूंक शकता. हजारो मैलांचें पैण सयत पयल्या एका मेटा द्वारी सुरवात. दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या सर्व वीक्षकांक मोगाचो प्रणाम. आमच्या स्पर्धिकांनी तांच्या पहिल्या मेटाची सुरवात आनी काढचे पहिले मेट ह्या बिरीबिरी पावसाच्या सीझन टून येदोळस मुखार दोन जाला. पहिल्यान पहिले आमच्या सर्व वीक्षकांक आयच्या एपिसोडाक आम्ही स्वागत म्हणतात. आनी विशेष सावन आमचे वरयणार आसात मानेस मेल्विन रॉड्रिगस, तशेंच मानेस टायटस नरोना हांकांय येवकार मागतां. तर गळाई करिनासतना आयच्या कविते तशीन आनी स्पर्धिका तशीन आमी या आनी कसली कविता आमच्या खातीर राखून आसात तें पळोवया. सीजन टू. वेळ आसा आमच्या मुखल्या स्पर्धिकाची ओळख करून घेवच्या. तुमचे नाव? म्हजे नाव महिमा कवळेकर. ओके, तुझे विशयां दिल्ले सांग. तुका हांवें स्टडीज करून आसायकी या काम करून आसायकी? हांवें आतांच एक म्हयनो फाटी म्हजी एम ए कंप्लीट केला इन कोंकणी आनी सद्याक हांव इन सर्च ऑफ जॉब आसा. बट स्टील हांव म्हाजे आर्ट क्लासीस जॉयन जाला आनी हांव थंय पेंटींग प्रॅक्टीस करता. ओके, तूं म्हाजे पयलें तुका लास्ट सिजनांत आमी इल्लें पळयल्लें आनी तुका कोडियाळाक येवंक चान्स मेळिल्लें मंगळुराक. सो मंगळुराचें फूडान तुका कालें पसंद आयलें? मंगळुराचें फूड म्हणटा तेन्ना हांवें थंय जेन्ना एका पावलें कॉम्पिटिशनाच्या वेळार हांवें खूब जाणांक विचारलें थंयच्या लोकल्सांक स्पेशल कितें आसा. देन तेन्ना म्हाका तेंच्यांनी एक सांगलें की थंय हांवें गडबड आयस्क्रीम म्हणून खाल्ली. गडबड आयस्क्रीम? येस. नेम म्हणतिल्लें स्पेशल नेम? येस. ओके, सो इट वॉज वेरी स्पेशल. तुझे लास्ट इयरचे एक्सपिरियन्स तुका कशें दिसलें? गूड आसता? आर यू मच बेटर प्रिपेर्ड दीस इयर? लास्ट इयर एक्सपिरियन्स म्हणटा तेन्ना लास्ट इयर वॉज माय फस्ट टायम इन कविता ट्रस्ट आनी हांव तितलो म्हाका तितलो कॉन्फिडन्स नाशिल्लो आनी फस्ट टायम आशिल्लें आनी हांव तितलें प्रिपेर्डूय नाशिल्लें कितें जातलें कशें आसतलें ही म्हाका कांयच आयडिया नाशिल्ली. आनी दीस टायम आय एम लिटल प्रिपेर्ड आनी मातसो कॉन्फिडन्स आसा की आय वील डू बेटर देन लास्ट टायम. वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट एंड वी से ऑल द बेस्ट. महिमा, थँक्यू. महिमा. हय सर. कशें आसा तूं? घट. खंयची कविता सादर करता आज? हांव गोंयची माती रमेश साजू गाडी हांची कविता सादर करता. ओके, वाचून सगळे भयाट केल्या म्हणून दिसता तुवें. हय सर. ओके, ऑल द बेस्ट म्हणटा. कवितेचे नाव गोंयची माती. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे, फातोडेचेर सपनां येता शेतां आनी माड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे, गोट्या फाटले तणा घुडे घरां म्हाका आपयता, किरकिऱ्याचे मस्ते पोर जेमिंतल्यान जागयता. गोट्या फाटले तणा कुडे घरां म्हाका आपयता, किरकिऱ्याचे मस्ते पोर जेमिंतल्यान जागयता. नदरे मुखार नेमान येता पंगाऱ्याचे झाड गे, आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे, चिटयेन थोडी धाड गे. घरच्या चिरब्या हळसाण्यांचे सामारे गे दिसता खायन, दात्यार बसून पोन्न्यो वोव्यो तुझ्या वांगडा दिसता गायन. घरच्या शिरब्या हळसाण्यांचे सामारे गे दिसता खायन, दात्यार बसून पोन्न्यो वोव्यो तुझ्या वांगडा दिसता गायन. पोरसान वचून म्हाका धाडूंक मस्का शेंगो काड गे, आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे, चिटयेन थोडी धाड गे. पयशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडलो गे, कुडी जरी आमच्यो हांगा काळजा गाबे सांडले गे. पयशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडलो गे, कुडी जरी आमच्यो हांगा काळजा गाबे सांडले गे. दोळ्या मुखार धांवून येता ती मस्ती आनी लाड गे, आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे, चिटयेन थोडी धाड गे. फातोडेचेर सपनां येता शेतां आनी माड गे, आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे, चिटयेन थोडी धाड गे. देव बरें करूं. महिमा. हय सर. हे चिटयेंत माती धाडची दस्तूर आसा पळय,
ती गोंयांत केन्ना आसा, कशी आसा, कित्या खातीर आसा? अशें आसा की गोंयचे खुबशे लोक गोंया भायर वयता कामा धंद्याक लागून वा पयशांक कित्याक तरी लागून गोंया भायर वयता, आवट ऑफ इंडिया वयता. आनी तेन्ना ते गोंया भायर आसतना ते गोंयाक खूब हुस्केतात, गोंयचे माती, गोंयची शेत, गोंयची भाटांक ते खूब हुस्केतात, गोंयच्या जेवणाक ते खूब हुस्केतात. आनी म्हाका दिसता ह्या कारणाक लागून कवीन ही कविता बरयल्या. दांत्यार बसून मुवी, एक मुवी सांग तूं, तुका खबर आसा त्रास घेनाका, तुका कडीत असल्यार सांग. आसा सर खबर, बट म्हाका आतां सद्याक हें जायना. तुका हांव मंगळूर आपूण व्हेलें जाल्यार नेक्स्ट राउंडाक याद कर जाय. टायटस कितें सांगता ताका? चिटयेन थोडी माती दाडगे, म्हळ्यार माती म्हळ्यारच उडास. एका गांवचें नातें आमी हरये कडेन म्हणटा माती म्हळ्यार मातयो सुमोकान घेतात. बायलां गांवांत येताना एअरपोर्टान देवल्या उपरांत मातयेक हात लायतात, मागीर मात्याक हात लायतात. माती म्हळ्यार सगळ्याच्या जिवाचें मूळ. उदक म्हणटात तरी माती नासतना उदक ही खंय पावंक जायना. बरेकन बरयलां आनी त्यो बरेकन सादर केल्याय. थँक्यू सर, देव बरें करूं. सीझन टू साहित्यांत आसक्त असो, एम ए लिटरेचर तातूंत शिकप चडसो मोकलो स्पर्धेक आमचो सांगता आसा, ताची वळख तांकां मेळया. हॅलो, वेलकम, तुमचें नांव? म्हजें नांव दिव्येश संगम सिनाय भोसुली. ओ, हांव व्हडलें आसा, लांब नांव आसा. ओके, लिटरेचर तुवें मेन्शन केला, लिटरेचरा विशीं तुका कशें इंट्रस्ट, तूं स्टडीज करया म्हणून? हांवें पयलीं बी ए बी एड केला, करंटली हांव एम ई ए करतां इंग्लिशीन. सो रिडींग रायटिंगाचे इंट्रस्ट तुका? हय, आनी ल्हानपणा पासून हांव पोयम्स बरयता, कविता बरयता. सो म्हाका लिटरेचरान खूब इंट्रस्ट आसा. ओके, खंयच्या गांवांत हांव तूं हांगासर आसा? हांव पिर्णाच्यान आयलां. पिर्णा हो बार्देस तालुक्यांतलो एक बारीकसो गांव, आनी त्या गांवांत अशें म्हटलें वता की पांडव सुद्दां आयल्ले थंय. महाभारत पांडव? हय, मायथोलॉजिकल रेफरन्सीस आसा. हय, मायथोलॉजिकल रेफरन्स. ते विजीट केल्ले? हय, थंय विजीट केल्ले. ओके, सो सगळ्यांच्यान आमी तुका बरें मागता, एंड मे यू गीव युअर बेस्ट पर्फॉर्मन्स. यस, बरें, देव बरें. दिवेश कसो आसा तूं? बरो आसा सर. खंयची कविता सादर करताय? म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा गोंय आमगेलें. ही कविता हांवेंच बरयला, म्हजी कविता. गोंयची कविता? हय, गोंयची. गोंया विशयांतली कविता? हय. पळय, हांवें गोंय तुज्या कितें चड पळयलां, हांव गोंयचो न्हय तरी, पूण तूं कितें सांगताय तें आयकूंक जाय म्हाका. गोंय आमगेलें, सगळ्यांक सोबीत माणकुले आसा गोंय आमगेलें. सगळ्यांक सोबीत माणकुले आसा गोंय आमगेले. अख्खे दुनियेन फामाद म्हणटा सगळे, अख्खे दुनियेन फामाद म्हणटा सगळे. गोंयकार आमी, गोंयकार आमी, कोंकणी आमगेली मायभास. गोंयकार आमी, कोंकणी आमगेली मायभास. ती जाणून घेवपाक आसा गोंया भायल्यांकूय व्हड आस, ती जाणून घेवपाक आसा गोंया भायल्यांकूय व्हड आस. गोंयांत आमगेले आसात उदकाचे घसघशे, न्हंयो आनी तळी. गोंयांत आमगेले आसात उदकाचे घसघशे, न्हंयो आनी तळी. गोंयच्या गांवा गांवान फळटान फळां आनी भाजयो मळे. गोंयच्या गांवा गांवान फळटान फळां आनी भाजयो मळे. दर्या वेळेर थंड व्हांवता ते वारे, दर्या वेळेर थंड व्हांवता ते वारे. बसून थंय सगळे खुशाल बरी जातात खरे, बसून थंय सगळे खुशाल बरी जातात खरे. रुचीक ते जेवण, रुचीक ते जेवण, ताज्या ताज्या नुस्त्याचे. रुचीक ते जेवण, ताज्या ताज्या नुस्त्याचे. रावता ती रूच सदांच जिवेर आमची, रावता ती रूच सदांच जिवेर आमची. गोंयची सोबीतकाय वाडयता देवळां आनी चर्ची, गोंयची सोबीतकाय वाडयता देवळां आनी चर्ची. जगान खंयच ना, जगान खंयच ना आनीक भूंय अशी आजची, जगान खंयच ना आनीक भूंय अशी आजची. गोंयच्या लोकांनी जोडला, गोंयच्या लोकांनी जोडला जर एका क्षेत्रान व्हड नाम ना. गोंयच्या लोकांनी जोडला जर एका क्षेत्रान व्हड नाम ना. गोंयची किर्ती आनीकूय वाडची, गोंयची किर्ती आनीकूय वाडची. करता देवा म्हऱ्यान काम ना, गोंयची किर्ती आनीकूय वाडची. करता देवा म्हऱ्यान काम ना.
गोया विशी सांगप तितले थोडेच, गोया विशी सांगप तितले थोडे। गोयची रचना कशी झाला असतली काय, गोयची रचना कशी झाला असतली काय, हेच जाऊन असा एक वड कुवाडे, हेच जाऊन असा एक वड कुवाडे। देव बरे करू। दिवेश, कशी सादर केली म्हणताय तू तुझी कविता, कितली बरी। तुका किती 10 आउट ऑफ 10 कितले मार्क्स देताय तू? 9 तिथली बरी झाली म्हणजे। तुम्ही ह्याच्या आधी कोणाच्यो कविता ऐकू नाही सादर केलो ऐकायला आहे तुम्ही? हंगासर नाही, दुसऱ्या कॉम्पिटिशनांनी। हे सर म्हणजे पहिले कॉम्पिटिशन, फर्स्ट टाइम पहिले कॉम्पिटिशन। तर तू आउट ऑफ 10 देऊन जाता तुका। हे बिरी बिरी पाऊस जे स्टँडर्ड असा, खूप उंच असा। आणि तुझे प्रयत्न केला तुम्ही, फर्स्ट अटेम्प्टाचेर बरें प्रयत्न केला तुम्ही। तुम्ही चडीत आणि चड कॉम्पिटिशन पळोवंक जाय तुम्ही, जे पोएट्री प्रेझेंटेशन जे असता ते पळोवंक जाय। आणि कसे सादर जातात ते भुरगी, कशी यूथ कसे सादर करतात पोएट्री, हे तुम्ही पळोवंक जाय। आणि तू इतलो म्हणजे आता ते पळय किती म्हणतलो तू, वर्ड आस म्हणताना आस म्हणलो शब्द तुझ्या तोंडांतून भायर येणार तू। म्हणजे एंडींग तू पावताय नोटा वर्डांक, पावताय उत्तरां, एंडींग उतरां ती भायरच येणार तुझी सारखी क्लॅरिटी, हे तुम्ही मतीन दवरूंक जाय। नेक्स्ट टाइम तुम्ही येऊकच जाय हंगासर। हांवें सांगिल्ले थोडे पॉइंट्स मतीन दवर न्हू, क्लॅरिटी सारखी आसूंक जाय न्ही मनीस। तितलो आमसर करी जे म्हणणा बांदून, उस्वास बांदून तुवें सांगिल्ले म्हणून सगळे लायन मोदें तुवें ब्रीद इन ब्रीद आवट कहीं करी जे, हे तुवें समजूंक जाय, सारखें समजूंक जाय। ओके, तुवेंच कविता बरयली न्ही, आनी की बरयते राव, सुंदर बरयते राव। गोंया विशान मात न्ही, मंगळूरा विशान बरोवंक जाय, मंगळूरा की येवं। ओके, ऑल द बेस्ट। ओके, बरें, थँक्यू सर। गोंयच्या विशांत सडाव जावन गोंयच्या सगळ्या लोकांक भार अभिमान आसता, आनी सगळो लोक की गोंयचे बरयताना त्या विशान बरेंच बरयता। कोंकणी पद हांवें गोंयच्या विशांत कांय उणी नात आनी मस्त बरी आसात। तुवें त्यात दाटीचेर एक कविता बरयल्याय, सडाव जावन सगळे कडेन प्रासबद्ध आसा, पूण तसो विशय पद्याच्या किसड गद्य आसल्या बरें, म्हळ्यार एक्सप्लेनेशन ऑफ गोवा। ताच्या बदलाक ताका एक दुसरें रूप दिवचे तरे तशें बरयलें जाल्यार तुका ही प्रस्तूत करूंक ही चड बरी जाती। एक नातल्यार दुसऱ्या कोणाचीय एक कविता काडली जाल्यार ह्या सब्जेक्टाच्या भायर ती बरी जाती। हांव चिंता ते दोनीय काम म्हळ्यार दुसऱ्यांची पळोवची जावं दी, चड वाचची जावं दी। कवितेन तुका वड आसा, पूण कवितेची एक व्हडली स्टडी जावं ना अशें म्हाका दिसता। ते मुखल्या दिसांनी केल्यार तुका आनीक चड बरेंगण करी येता। मागीर आमसर इल्लो चड आसलो, एग्जाजिरेशन इल्लें आसलें, मागीर एक्ट इल्लें कितलें जाय ताचें कितें चड आसलें, पूण तुवें दांत नो दिलाय, आतां हांव कितलें दिता म्हणून मागीर सांगता। देव बरें करो। सीजन 2। कोंकणी भाषेची अभिमानी कोण आसा तांकां कळीत आसा। मंगळुरांत जाल्ली व्हडली क्रांती म्हळ्यार आमच्या शाळांनी आमी आमच्या भुरग्यांक कोंकणी एक पेपर जावन शिकोवंक सुरू केलें। हांगा एकलो मुखलो स्पर्धेक आसा स्वरूप दुसऱ्याच भाशेंत आसून, मागीर ताच्या इंट्रस्टान वा आसक्तेन कोंकणी काण घेवन आतां तांतू बरोवचो आनी आज कविता सादर करूंक उमेदीन हांगासर आयिल्लो। तुमचें नांव? रुपेश गांवकर। ओके, कालें करून आसाय तूं स्टडीज कशें कालें करून आसाय? हांव मास्टर्स करता। ओके, जीसीक्यू कॉलेज केप्यां हांगा। ओके, म्हजे बी ए मल्लिकार्जून कॉलेज काणकोण हांगासंग जाला। ओके, काणकोण नांव इल्लें इंट्रस्टींग आसा, हे ह्या विशयान आमकां सांगीत की काणकोण पयलींचे आमचे गांवचे लोक जाणटे ते जाणकोण म्हणटाले। ओके, जाणकोण म्हळ्यार खबर ना, आनी तेजे त्या नांवांतल्यान हे काणकोण नांव पडला। ओके, आतां थंय रेल्वे स्टेशन आनी हे ते पुरो सगळे संगती आसा। ओके, तुज्या बायोडिटान तूं एक आमकां इंट्रस्टींग संगती मेन्शन केल्ली म्हळ्यार 12th सर तुका कोंकणी स्टडी करून आयली, सडाव जावन गोवान कोंकणी शिकतात भुरगीं, ताचे उपरांत तुका कोंकणींत आसक्त कशी आयली? म्हळ्यार आमची मायभास कोंकणी, आमची आवय भास, कोंकणींतल्यान जे कवी साहित्यकार आमकां पळोवपाक मेळटा तेंची कविता सादर करप, नाटकां बरोवप, हें म्हाका अशें दिसलें की म्हाकाय कोंकणी भाशेंत आवड आसा,
कोंकणींतल्यान हांवें कितें तरी करचें. तेन्ना सावन हांवें कोंकणी सब्जेक्ट हो विशय घेतलो. हांवें म्हजी फस्ट ग्रेज्युएशनाक फस्ट इयराक आसतना हांव कोंकणी सब्जेक्ट घेतलो आनी तेन्ना सावन हांव आतां मेरेन कोंकणी स्टुडंट आसा. बरें, कंडे तें आमच्या वीक्षकांक एक प्रेरण आमी जेवत आसतना आमची मायभास शीत आसले बरी आनी उरले संगती बासो संगती आसात, उरले ल्हान ल्हान बासो आसात, कितलेय जावं दे ते उरले नुस्तें लोणचें आसल्यार बरी आनी शीत केदाळां वाडीचे दोयीन तस आनी लोणचें वाडीचे कुलेरां तस आमची मायभास आमी मोग ताजेर दवरया आनी हें आमच्या स्पर्धेकान आमकां आज प्रेरण दिलां. तुका आमी सर बरें आशेता. ऑल द बेस्ट. कृपेश गांवकर, खंयची कविता? म्हजीच कविता प्रश्न आनी जाप ही तुमकां सादर करता. प्रश्न आनी जाप, ओके, सादर करा. म्हजें नांव कृपेश गांवकर आनी म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा प्रस्न आनी जाप. घर जळ्ळें जाल्यार विमो घेवंक शकता, घर जळ्ळें जाल्यार विमो घेवंक शकता, सपनूत जळ्ळें जाल्यार कितें करूं. घर जळ्ळें जाल्यार विमो घेवंक शकता, घर जळ्ळें जाल्यार विमो घेवंक शकता, सपनूत जळ्ळें जाल्यार कितें करूं. सपनूत जळ्ळें जाल्यार कितें करूं. ढग फुटलें जाल्यार सत्री घेवंक शकता, ढग फुटलें जाल्यार सत्री घेवंक शकता, दोळ्यांनी दुखां व्हांवलीं जाल्यार कितें करूं. ढग फुटलें जाल्यार सत्री घेवंक शकता, ढग फुटलें जाल्यार सत्री घेवंक शकता, दोळ्यांनी दुखां व्हांवलीं जाल्यार कितें करूं. दोळ्यांनी दुखां व्हांवलीं जाल्यार कितें करूं. काटो तोपलो जाल्यार काडूं शकता, काटो तोपलो जाल्यार काडूं शकता, शब्द काळजाक तोपले जाल्यार कितें करूं. काटो तोपलो जाल्यार काडूं शकता, काटो तोपलो जाल्यार काडूं शकता, शब्द काळजाक तोपले जाल्यार कितें करूं. शब्द काळजाक तोपले जाल्यार कितें करूं. कूड दुयेंत पडल्यार वखद घेवंक शकता, कूड दुयेंत पडल्यार वखद घेवंक शकता, मनूच दुयेंत पडल्यार कितें करूं. मनूच दुयेंत पडल्यार कितें करूं. ते खातीर एक इश्ट आसचो, ते खातीर एक इश्ट आसचो, सगळ्या वादळाक तोंड दिवपाक एक आदाराचो खांब जावचो. ते खातीर एक इश्ट आसचो, सगळ्या वादळाक तोंड दिवपाक एक आदाराचो खांब जावचो. इश्टा सारकें दुसरें वखद ना, इश्टा सारकें दुसरें वखद ना, जाचे कडेन हें वखद आसा तो केन्नाच एकटो ना. जाचे कडेन हें वखद आसा तो केन्नाच एकटो ना, तो केन्नाच एकटो ना, तो केन्नाच एकटो ना. देव बरें करूं. बरी करून सुरवात केली कविता, मागीर ताका एका इश्टा कडून ताका गुंतून ती सुबेदकान अखेर केली. हांव चिंतलो तूं कितें सांगूंक आशेता कविता अखेर जाताना, हांवें म्हणू तूं एका इश्टा विशयान सांगताय म्हणून. आनी धाकट्या प्रायाचेर इश्ट मागीरय चड बरें लागतात, व्हड प्राय मसून उरतात ते. आनी आमच्या प्रायाचेर म्हळ्यार तुज्या प्रायाचेर ते इश्ट म्हळ्यार बारीक काळजाक. सडाव जावन देखून आमी घरा भायर आसता, आवय बापाय सांगता उडें आसता. तुजीच कविता, कितल्यो कविता बरयल्या ह्यो दळो? कोंकणींतल्यान 30 सुमार दिसां वयर कविता आसतल्यो म्हज्यो. हां, तशेंच मराठी कविता बरयतात आनी हिंदीतूय बरयतात. आनी तूं तिनूय भासांनी कम्फर्टेबल आसाय? ओके, मराठी जाली, कोंकणी जाली, पूण हिंदींत कशें तुमी तितले कम्फर्टेबल आसात? म्हटल्यार आमची ग्रॅज्युएशनाक खंयचेय दोन सब्जेक्ट घेवपा आशिल्ले, सो हांवें कोंकणी आनी हिंदी सब्जेक्ट घेतलो. तेन्ना म्हाका हिंदी कविता अशी आवडटाली बरोवपाक आनी मदीं मदीं हांव हिंदी कविता बरयतालो. आनी मराठी जावं दी, कोंकणी जावं, तुमी ते नागरींतच बरयतात, त्या देखून तुमकां हिंदी सुलभ जाता. बरी लागली कविता. मल्विन बाब कितें म्हणटा पळय? कविता बरी लागली म्हाका. एकल्या इश्टाक आमी धरूंक असो जाय, हांवें हाका धरला टायटो साय केन्नाय वारे वादळाक संपडल्यार तो आसा म्हणून म्हाका खात्री आसा. कोणाकी सांगिचें म्हूण ना, तो धांवन येता. तशें तुजी कविता म्हाका बरी लागली, तो विचार तुवें मांडलाय तें सारको आसा, बरो आसा. पूण तुवें हर एक लायन मस्त पावटी, खूब पावटी रिपीट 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 केल्लें म्हाका बरें लागुना, एक बरें लागुना. कांय वळी आसात, एक पावटी एक वळ तुवें 5 पावटी सांगली, वीच इज नॉट मॅक्सिमम. गर्स पडल्यार मात एक दोन फावट करूंक जाता, सोडल्यार 5 टायम्स एक वळ सांगची सारकी न्हय अशें बोलता प्रेजेंटेशना वेळार. तें एक आडावंक जाय. प्रेजेंटेशन बरें आशिल्लें, अशें मॉड्युलेशन हर एक बरें आशिल्लें. ती एक गजाल तुवें मतीन दवरूंक जाय अशें म्हाका दिसता. सीझन 2.
आमी म्हणटा जशें रूप तशीं फळां. जर तर साहित्याची वा स्टेज पफॉमन्साचे इल्लें पातळ असल्यार कुटुंबांत भुरग्यांक कितेंच देणें येता. आनी आज तसलेंच एक स्पर्धेक आसा, ताचे आवयतावनूच प्रेरण जोडिल्लें. आमी ताची काणी हांगासर जाणा जावया. वेलकम, तुमचें नांव? सार्था शेटकर. ओके, तुमच्या आवय विशां मामी विशां दिल्ले आमकां सांगा. शी वॉज ड्रमॅटिस्ट. यस. तर 2003 डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चरान एक नाटकांची स्पर्धा ऑर्गनायज केल्ली गोंयांतल्या सगळ्या तालुकान. तर तितून म्हज्या आवयन भाग घेतलेलो आनी नाटकाक काणीच तशी जुनी पूण तिका दुसरें बक्षीस मेळ्ळें आनी म्हज्या आवयक बेस्ट एक्टर म्हणून पयलें बक्षीस फावो जालें. म्हाज्या मम्माचें नांव संजना संजय शेटकर. ओके, तुज्या एरियाज ऑफ इंट्रस्ट हॉबीजान तुका यू लव ओरेटरी स्किल्स, स्पीच स्किल्स न्हय? आनी तुवें पार्टिसिपेट केलां हांगी स्पीच कॉम्पिटिशन्सान. आनी तुका रोल मॉडल म्हणून कोण आसा स्पीचान, कोणाचें पसंद जाता तुका? रोल मॉडल म्हणून एक न्यूज एंकर आसा सुधीर चौधरी जी, तेंचे ते जशे भाशा शैली वापरता आनी खुबशे ल्हान व्हडली गोश्ट ल्हान गोश्ट कितले सरळ तरेन सांगता ते म्हाका खूब आवडटा. बरें, कळ्ळें न्हय वेशकन. तुमी सुधीर चौधरी नांव एक पटी युट्यूब कन ताजी उलोवची शैली पळया. आमकां एक रोल मॉडल आसल्यार आमकां मुखार वचून के दाळांनी चली जाता म्हणटात. तुका हें फस्ट एक्सपिरियन्स हांगासर आनी वरते उमेदीन तूं आयला आनी तुका आमी सर बरें मागता. सार्था, ऑल द बेस्ट. थँक्यू सर. सार्था शेटकार, खंयची कविता सांगताय? बावले तूं अशीच राव. कोणें बरयल्या? रुपाली मावजो किर्तनी. ओके, तिका वळखता आमी. पळय कविता सुरवात करा. शोकेशीतले बावलेचेर अचकीत आज नदर गेली. शोकेशीतले बावलेचेर अचकीत आज नदर गेली. कितली सोबीत कितली सुंदर भुरगेपणांतय अशीच आसली. कितली सोबीत कितली सुंदर भुरगेपणांतय अशीच आसली. वांगडा मजा खेळटाली, वांगडा मजा खेळटाली, विंगेत मजा न्हिदताली. वांगडा मजा खेळटाली, विंगेत मजा न्हिदताली. वांगडा मजा खेळटाली, विंगेत मजा न्हिदताली. नवे नवे कपडे घालून सांगातान भोंवताली. नवे नवे कपडे घालून सांगातान भोंवताली. पिराय म्हजी वाडत गेली, बावली मात तेदीच उरली. पिराय म्हजी वाडत गेली, बावली मात तेदीच उरली. वेंग म्हजी सोडून ती शोकेशीची सोबाय झाली. वेंग म्हजी सोडून ती शोकेशीची सोबाय झाली. शिक्षण जालें, लग्न जालें, भुरगेपण हांव विसरलें. शिक्षण जालें, लग्न जालें, भुरगेपण हांव विसरलें. घरादाराक इतले रमले, बावलेक नदरे आड केले. घरादाराक इतले रमले, बावलेक नदरे आड केले. भुरगेपणांत खेळटना तिचें लग्न लायिल्लें हांवें. भुरगेपणांत खेळटना तिचें लग्न लायिल्लें हांवें. व्हंकल कशी नोटोवन तिका माटवांत लेगीत बसयल्ली हांवें. व्हंकल कशी नोटोवन तिका माटवांत लेगीत बसयल्ली हांवें. तरी ती तुश्शी आसा, हांव मात बदल्लें. तरी ती तशी आसा, हांव मात बदल्लें. वेंग तिची सोडून हांवें धुवाक म्हज्या वेंगेत घेतलें. वेंग तिची सोडून हांवें धुवाक म्हज्या वेंगेत घेतलें. खूब तेंपान तिका आज हातांत हांवें धरली. खूब तेंपान तिका आज हातांत हांवें धरली. कितली सोबीत कितली नाजूक सदां अशीच उरतली. कितली सोबीत कितली नाजूक सदांच अशी उरतली. खीण भराक दिसलें म्हाका हांवूय तेदेच उरचें आसलें. खीण भराक दिसलें म्हाका हांवूय तेदेच उरचें आसलें. कसलोच हुस्को नासतना खेळ खेळ खेळटा आसलें. कसलोच हुस्को नासतना खेळ खेळ खेळटा आसलें. पूण एक काळ येता आसलो शोकेशीत पडटा आसलें. पूण एक काळ येता आसलो शोकेशीत पडटा आसलें. मोने कशें कोणशाक एका नदरे आड जाता आसलें. मोने कशें कोणशाक एका नदरे आड जाता आसलें. नाका बाबा, नाका नाका असो दीस येवचो न्ही. नाका बाबा, नाका नाका असो दीस येवचो न्ही. नदरे आड जावन हांव
कोणशाक केन्ना पडचे न्ही, नदरे आड जावून हांव कोणशाक केन्ना पडचे न्ही, कोणशाक केन्ना पडचे न्ही। शारदा, ही कविता खंयच्या खातीर विंचली तुवें? म्हाका ही कविता खूब आवडली कारण एक लग्न जावन गेल्ली बायल तिका आपलें ल्हानपण याद येता, मागीर ती आपल्या भुरग्यांक वाडयता, पूण तिचें एक ल्हानपण आसलें हें तिका एक बावली पळोवन तिची पयलींची तिका याद येता, तिणी जे क्षण आयुश्यांतले बरे भशेन घालयल्ले। तर आनी ही कविता एक ग्रोथ दाखयता एक बायलेची, की बाबा ती एक ल्हान भुरग्याच्यान आतां ती मॅच्युअर कशी जाली, तर म्हाका ही खूब बरी लागली कविता म्हणून घेतली। मस्त बरी आसा कविता, आनी एक बावली काणकोण तिणें तितले सोबीत कन्न सगळें आपलें जिवीत त्या बावलेच्या भोंवतणी बांदून हाडून ताका एक दुसरो दुसरो वेगळो अर्थ दिवन निमाणे परत हांवें कोनशाक पडोवन वचो म्हणले गजालीक म्हणसर एकाच बावलेक बांदून व्हरता। कविता कितली बरी कन्न बरी ना ताच्याकी बरी कन्न तुवें प्रस्तूत केलें, कांय तिशेनिशेन कांय वांदे नासता, बारी बरी लागली, सांगलेली रीत हावभाव चड कांय आवाज व्हड ना उणो ना हात वयर सकयल ना कितले जाय तितल्यांच मस्त बरी लागली। सारता कितल्यो बावल्यो आसा तुज्या लागी? कितल्यो बावल्यो आसा डॉल्स? बावल्यो आता खेळना सर, भयणी खेळटा। शोकेजीन कांय दवरले तुवें? कितले दवरले? आसा एक दोन। तांचे नाव कितें? मिकी माउस आनी बार्बी डॉल। बार्बी डॉल आनी मिकी माउस? कितले फावटी विद शो केज उक्ते करताय तूं सर? वर्सांत एक फावटी तरी उक्ते करताय शो केज? निवळ करपाक? निवळ करपाक मात खेळपाक न्ही, खेळनाय आतां केन्नाय तें फिलींग जे कवयित्रीन हांगासर सांगलां रुपालीन सांगलां तें फिलींग केन्नाय तें चिंतप केन्नाय तुका आयलां? सर अजून तर ना, सगळें शिकपाक एंट्रन्स एग्जामीक सगळो वेळ वता। तुवें बी त्या पावंड्याक तिच्या पावंड्याक तूं पावतली तेन्ना ती याद जातली तुका, ही कविता तुज्या मतींत उरतली। पूण तेदां पासून तुज्या शोकेजीन तुज्या घरच्या तूं तेन्ना नाचचें न्ही घरांत, पूण कुळारा पाटी येतली न्ही तेन्ना त्यो बावल्यो डॉल्स तूं तुजे मिकी माउस आनी परत तुका पळोवंक मेळटली, तांचे कडेन एक संवाद चलय तेन्ना आनी एक आनी एक दुसरी वेगळीच एक कविता बरी। ओके, बरे कन्न सादर केलाय तुवें, आनी की स्कोप आसा इम्प्रूव करपाक तुका, बरे कन्न सादर करूंक जाता, पूण इट्स वेरी गूड। तूं हाच्या आदीं केन्नाय कॉम्पिटिशनांत तुवें पार्टिसिपेट केलाय? मोनोलॉग कॉम्पिटिशन? मोनोलॉग पूण कविता ही पयलेच फावट। पूण सुंदर कन्न सोबीत कन्न केलाय तुवें, ऑल द बेस्ट फॉर द फ्युचर। थँक्यू सर। सीझन टू जायतीं आधुनीक वाजंत्रां आमच्या मदगात आसात आनी आमची भुरगीं आतां गिटार म्हणटात पियानो म्हणटात, पूण आनीकी एक ट्रेडिशनल वाजन म्युझिकल इंस्ट्रुमेंट तांतू इल्लो आसक्त असो एक स्पर्धेक हांगासर आसा आनी ताचे विशयांत आमी जाणा जावया। तुमचें नांव? म्हाजें नांव साईश गजानन नार्वेकर। ओके, कितें करना साई आतां तूं? हांव आसगांवा रावतां आनी आतां हांव सद्या गोवर्मेंट हायस्कूल किर्लावडा चिंबेल हांगासर एक टिचर म्हूण आसा। टिचींग? ओके, सो टिचींग इल्लें क्रावड फेस करून भुरग्यांक शिकोवन येयलो अनुभव आसा। एक जावं परो पर्फोमर, सिंगर, डान्सर या टिचर, ताचे फस्ट पर्फोमन्स, फस्ट टायम ताणें वचून क्लास काण घेवन शिकयताळें एक मेमोरेबल, तुका ह्या विशयान कांय उडास आसा की फस्ट क्लास कशी जाल्ली तुजी? टिचिंगेन सांगचें म्हटल्यार फस्ट टायम जेन्ना हांव क्लासीन गेलो तेन्ना हांव इंटर्नशीप करून येयलो आनी आमचें इंटर्नशीप तेन्ना थोड्या दिसाचें जातालें, सो जेन्ना क्लासीन गेलो तेन्ना फस्ट टायम भुरगीं आसली ती गूड मॉर्नींग म्हणून वीश करपाक उबी रावली, जाल्यार म्हाका इन रिटर्न तेंकां सीट डावन म्हणपाक तेन्ना जायना जालें। फस्टूच एक्सपिरियन्स दे केप स्टँडींग फॉर ऑलमोस्ट 2 मिनट्स आनी ऑलमोस्ट 50 भुरगीं आसल्या कारणान म्हाका तेंकां सीट डावन म्हणपाक जायना जालें। सो हांव भायर गेलो क्लासीच्या, एक व्हडलो श्वास घेतलो, डीप ब्रेथ घेतलो, भितर येयलो आनी तेन्ना तेका सीट डावन म्हटलें। आनी हो फस्ट आनी लास्ट असो एक एक्सपिरियन्स आसलो ज्या जाग्यार हांव फाटी रावलो तेन्नाच्यान हांवें कॉन्फिडन्साचेर काम केलें आनी आयज हांव शिकयता स्कूल। आतां बेरी बेरी पावस ह्या स्टुडिओ भितर येवनच्या पयलीं उस्वास काण घेवन आयला ना? ना, आतां असो कॉन्फिडन्स येयला। कॉन्फिडन्स आसा। म्युझिकल इंस्ट्रुमेंट तुका खेळच्यान आसक्त आसा, स्पेशली घुमट? घुमट, घुमट
आमच्या मंगळुरी कोंकणी संस्कृतीन घुमट एक प्रधान वांटो कानगिल्ले एक काळ आसलो, पूण आतां सो कास्त इल्लें पाठी वेत येता ते बगलेक आमी दवरला. घुमट हे हाचे विशयान आमी इल्लें सांगिती. घुमट घुमट आरती ऑर घुमट वाजोवपाक हांव 6 वर्सांच्यान सुरू केल्ली आसा. आयज ऑलमोस्ट 19 इयर्स जाले हांव ते इंस्ट्रुमेंट प्ले करता. आनी इंस्ट्रुमेंट ते वाजयताना पयलीं खूब बरें जाताले, आनी पयलीं आमी तेका घारीचे घुमट वापरताले. घार आमी कोमोडो ड्रॅगन इंग्लिशान म्हणटा, घार उडा म्हणटा कन्नडान. ओके, ताजे तावन ते पयलीं घुमटां आमी घारीचे वापरताले, आतां आमी बोकड्याचे घुमट वापरला. सो दोना भितर डिफरंस खूब आसा. घारीचे वाजयताना आवाज सेपरेट येतालो, ते वाजयताना हात दुखताले. बोकड्याचे हातून आवाज मातसो दुसरो येता, हात बीन दुखना, बट मजा तितली जाता कित्याक ते घुमट आसा म्हणून. मटन घुमट जाता. ओके, तुवें कितली जाण हांगा इन्फॉर्मेशन दिलाय आनी तुजे मुखलेपण हांगासर ह्या सिजन 2 बरी बरी पावसान बरें जावं दी म्हण आशेता. ऑल द बेस्ट. यस, थँक यू. साईश. यस सर. बरी बरी पावसाक स्वागत तुका. थँक यू सर. खंयची कविता सादर करताय तूं? हांव रिंगटोन ही कविता सादर करता. रिंगटोन आतांचे नवे नवे थीम्स, आयच्या जनरेशनाचे थीम हो आयकूंक अत्रे गान आसा. हांव स्टार्ट कर. कोविडाचो आसलो तो टायम, कोविडाचो आसलो तो टायम. सकाळीं उठ्ठालो, कडक चाव पियातालो आनी सुशेगाद बसतालो. सकाळीं उठ्ठालो, कडक चाव पियातालो आनी सुशेगाद बसतालो. म्हाका नासली कॉलेज ना कसलें काम, म्हाका नासली कॉलेज ना कसलें काम. मोबायलाचेर खेळटालो हो गेमी सकाळ आनी सान, मोबायलाचेर खेळटालो हो गेमी सकाळ आनी सान. त्याच दिसा एक बरी गजाल जाली, त्याच दिसा एक बरी गजाल जाली. ते रस्त्यान वयताना म्हाका सदींच दिसताले, ते रस्त्यान वयताना सदींच म्हाका दिसताले. सकाळ आसूं वा सान, सकाळ आसूं वा सान, ते सदींच म्हाका पळोवन आसताले, ते सदींच म्हाका पळोवन आसताले. एक दीस म्हाज्या मनान विचार आयलो, एक दीस म्हाज्या मनान विचार आयलो, थंयसर वचप आनी ताका विचारप आसता कित्याक गो म्हाका पळोवन. एक दीस म्हाज्या मनान विचार आयलो की थंयसर वचप आनी ताका विचारप आसता कित्याक गो म्हाका पळोवन. पूण कानांक आसतालो सदींच तेच्या फोन, पूण कानांक आसतालो सदींच तेच्या फोन. हे पळोवन दिसले आसतलो हेचो कॉलेजींतलो एकटो कोण, हे पळोवन दिसले आसतलो हेचो कॉलेजींतलो एकटो कोण. तरी एक दीस केली हिम्मत, तरी एक दीस केली हिम्मत आनी गेलो आनी विचारलें ताका, कानांक आसता सदींच तुज्या फोन जाल्यार आसता कित्याक गो म्हाका पळोवन. कानांक आसता सदींच तुज्या फोन जाल्यार आसता कित्याक गो म्हाका पळोवन. पयलीं ते ओगी रावले, मागीर नेटान सांगूंक लागले, कानांक आसता म्हाज्या फोन बिकॉज आय वर्क फ्रॉम होम, कानांक आसता म्हाज्या फोन बिकॉज आय वर्क फ्रॉम होम. आनी तुका पळोवन हांव हांसता, कित्याक की तुका पळोवन म्हाका दिसता तूंच म्हाजो मोबायल आनी हांव तुजें रिंगटोन. आनी तुका पळोवन हांसता कित्याक तुका पळोवन म्हाका दिसता तूंच म्हाजें मोबायल आनी हांव तुजो रिंगटोन. आतांचे युवजन कितें चिंतात तें तुवें सांगलाय. कविता ती बगलेक दवरया, कविता बगलेक दवरया, ती कितली बरी आसली, ताचें तसो विमर्सो, ताचें क्रिटिसिजम टायटस करून कवितेचे तुजें सादरपण कशें आसलें म्हणटा हितून? सादरपण म्हटल्यार सर, कित्याक की हिंदी सब्जेक्टान ल्हानपणाच्यान आसल्या कारणान कोंकणी बरोवपाक आलीच, म्हटल्यार एक 6 म्हयने पयलीं सुरू केल्ली, 6 म्हयने पयलींच कविता एक बरयल्ली आनी तेन्नाच खंय तरी हो प्रोशर दिसलो. सो त्या खातीर हांवें दिसलें की खंय तरी इम्प्रूव करपाक जाय, खंय तरी आपूण पर्फॉर्म करपाक जाय, जेणे करून कोण तरी आमकां सांगतले. बरें चिंतप आसा तुजें, तुवें अनलेस एंड अंटील यू प्रेजेंट युअरसेल्फ तुका कळना हांव खंय आसता, खंयच्या लेवलाचेर आसता हें समजना म्हणाय की फस्ट टायम तुवें सादर करचें. फस्ट टायम इट इज गूड. तुवें खंय चूक करूं नाय, खंय नर्वस आनी तें नाशिल्लें, पूण प्रेजेंटेशन आनी की पावूना तें, आनी की बरें जावंक जाय आशिल्लें आमच्या, म्हळ्यार तो सब्जेक्ट आतां जो यंगस्टर्सांचो आसा त्या लेवलाचेर तुवें तें प्रेजेंट करूं नाय, तें पावूना म्हाका. अदरवायज ओके ओके अशें म्हाका बोल. शयेश. यस सर. कसो आहा रिंगटोन तुजो? रिंगटोन बरो आसा. आसा गे. आतां ही कविता इल्ली मॉडर्न जनरेशन, हांगा जनरेशनाक जाय जाल्यार बरी बरयला. ही चड हाच्या की चड विट्टी करी येते प्रेजेंटेशना विशयान मेलवीन बाबान सांगले, ही चड हाच्या की चड विट्टी करी येते. पूण जाल्यार तुवें पंच लायन काले दवरलाय सिंपल, जाल्यार एक दवरूंक प्रयत्न केलाय
आणि छ महिन्या पहिल्या पासून तू कोकणीत काही चढ बरे नातलोय, त्याच्या विषयी तुका चढ वोट नातले. आता या स महिन्यांच्या भीतर कोकणीत तितला आईलाय असे म्हणून दिसता ना, मला दिसता तुवें या टायपाचे कविता बरे येत म्हणजे इल्लो विट्टी विडंबनात्मक बरोवन मुखार वशेत म्हाका दिसता. इल्लो इल्लो सामसर आसलो, मागीर सुडाळाय बरी आसली, कांयच कांयच सुखी करूं नाय. कवितेक सदां तांक आसा नॉट नॉट ग्रेट, बट एज अ होल तुजे प्रेजेंटेशन तुझ्या प्रयत्नाक इज गूड, बरं झालं. आयसो अवस्वर अखेर करचे पहिले आता असा वेळ आईच्या आंकड्याच्या कविता काणयेचो. एक लहानसो भुरगो सांतेल हिलियम बलून विकून आसच्या एका मानेस्ता लागी वचून म्हणालो, खंय अंकल वो हळदू व कलर बलून वयर सोडल्यार वाऱ्यार उंचायेक वेता गी. तो म्हणालो वयपता वेता. वो तांबडो कलर बलून वयर वेता गी. तो म्हणालो वेता. वो भुरगो इसार नंच गेलो पाचवो कलर गी आनी कोलो कलर दोवो रंग हळदू रंग म्हणून. आनी अखरेक त्या बलून विकतल्या मनशाचे पेशन्स इल्लें सुकलें आनी तो म्हणालो खंय हांगा आसचे खंयचेय बलून वयर वेचे तांच्या बायल्या रंगा खातीर न्हय पूण ताच्या भितर आसच्या हिलियमान म्हणून. आमी तशेंच जिवितान यशस्वी जावचें न्हय केवल सोबाय आसा वा पयशे आसात म्हणून पूण हरेका व्यक्तीच्या भितर आसच्या आत्मविश्वासांत. हे आत्मविश्वास आमचे थंय सदांच आसूं दी. मुखल्या एपिसोडान परत मेळया निरंतर मनोरंजना खातीर. पळोवनच रावा दायची वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. Season 2.